Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Trinamool काँग्रेसीन 2012 गोंयांत वेंचणूक लढयल्ली. 20 उमेदवार घाल्ले, एकूय आयलो ना तरी 1.81% मतां घेतिल्ली. त्या उपरांत 2014ची लोकसभा वेंचणूक चर्चिल आलेमावान दक्षिण गोंयांतल्यान तृणमूल काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर लढोवन 12,000 मतां काडली. आतां वेंचणूक तेंकली तशी परत तृणमूल काँग्रेस गोंयांत एंट्री मारता. 2022 विधानसभा वेंचणुकेंत तृणमूल काँग्रेस देंवंक सोदता. तृणमूलाची एक टीम गोंयांत ठाण मांडून आसा. पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजिस्ट प्रशांत किशोरूय 2 दीस गोंयांत रावन गेला. 40 सीट लढोवपाची तयारी तृणमूलान दवरल्या. गोंयांत 2012ची विधानसभा आनी 2014ची लोकसभा वेंचणूक टीएमसीन लढयल्ली. 2012 विधानसभेक 1.81% मतां जाल्यार 2014 तृणमूलाचेर चर्चिलाक 12,000 मतां मेळिल्ली. गोंयच्या राजकी फुडाऱ्यांक मेळपाचें टीएमसीच्या टिमीन सत्र चालू दवरलां. काँग्रेस बीजेपींतल्या असंतुश्टांक गरी लावपाचे यत्न. टीएमसीच्या टिमीच्यो गोंयच्या राजकी फुडाऱ्यां कडेन गाठी भेटी चल्ल्यात. तातूंत बीजेपी काँग्रेसी सयत हेर पक्षांच्या आमदार फुडाऱ्यां बरोबरय बसका चल्ल्यात. आंदोलनांनी सक्रीय एक्टिविस्ट फुडाऱ्यांकूय ओडपाचे यत्न चल्ल्यात. फुडाऱ्यांक पार्टीत ओडून सीएम फेस म्हूण ऑफरी. काँग्रेसींतलो एक ज्येश्ठ फुडारी टीएमसीत येता म्हूण सांगत सुटल्यात. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण गोंयांतल्यान एकाय फुडाऱ्यान अजून तरी टीएमसीचे टिमीक पार्टीत येता म्हूण उतर दिल्लें ना. चडशे जाण टीएमसी कडच्यान 4 हात पयस रावल्यात. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.